दक्षिण गोंयच्या बेताळभाटी वाठारांत रानवाड्यार रावपी जाणट्यांक मारबडे आनी धमक्यो दिवपाची आगळीक घडल्या। ठाणे पुलीस कागाळ करतकूच आरोपीच्या विरोधात केस रजिस्टर केल्या। सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यांतल्यान रिकॉर्डिंग लागून हे प्रकरण उक्ताडार आयलें। क्रिसोस्टोमो मारियानो सुवारीस हो कुंकळे रावता। इजिदोर सुझा आणि आयरीन गोन्साल्वीस ह्या दोगांच्या विरोधात पुलिसांनी एफआयआर केल्या। क्रिसोस्टोमो मारियानो सुवारीसची धूव नोकरी निमतान भायल्या देशात गेल्या। आपल्या फाटल्यान जाणट्या बापायची जतनाय घेवपाक तिणें केअरटेकर दवरल्यात, पूण घरच्यांनीच बापायचो छळ चलयला अशें क्रिसोस्टोमोचे धुवेन आरोप केला। सीसीटीव्हीक लागून ही आगळीक उजवाडाक येयली। दिसाचे कॅमेरे बंद करून ही मारबडे जाताली। शेजाऱ्यांनी आयकले उपरांत लंडनात कामा निमतान गेल्ले तेचे धुवेक कळीत केलें। उपरांत धुवेन मिडिया खातीर हो व्हिडिओ तयार केलो। आयकात क्रिसोस्टोमोचे धुवेचे उतफर्के। हांव बेतलबाती गांवचें, हांव सद्या लंडना आहा। सो होच डॅडीके व्हिडिओ वायरल जालो तो मुगे डॅडी, आनी तेका डॅडी मारतो मुसबाव आनी तेका मारता ती तेजी बायल। सो हांवें मुगे लायफान जायतें केलें। मुगे डॅडी बरे भाशेन सर्वीस दिली, केअरटेकर दवरले। केअरटेकर जायते एक आनी दोन न्हू, एटलिस्ट 8 केअरटेकर्स दवरले। ते कोण तेंचे बरे रावन आसले, सदां म्हाका कंप्लेन कोत्ताले, तुगे भाव एशें कोता, तुगे भावागे बायल एशें कोता। सो मागीर हांवें सांगलें आज चोय मातशें समजून घे, मातशें कित्याक आमगे डॅडी चोयता म्हळ्यार आमी तांकां बरे भाशेन रावपा जाय केअरटेकरां कडेन, म्हणजे तांकां बरे भाशेन हें करूं जाय। मागीर कितें काय म्हळ्यार जोगोण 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 सगळ्यांक काळें। मागीर ती म्हणपा लागली चल हांव पोणो चोयता। ओके फायन, चोयत म्हणून जाल्यार म्हज्यान आनी चोय बरेपणान तेम सांगिल्लें हांव पण चोयता आनी केअरटेकर दवरनाका। हांवें म्हणून चल ओके, हांवें ते पयशे केअरटेकरा चोयता ते हांवें काडलें नेंग धाडलें, चल तुमी चोयताय चल बरे भाशेन तुमी चोय, कोणा बरे भाशेन कोत तें बरें जालें न्हू। मागीर स्लोली स्टार्टींग बरी हाय ओके। मागीर रातीचे कॅमेरा ऑन जाताय आनी दिसा सगळे कॅमेरा बंद आहाय। सो म्हाका जायत्या लोकांनी सांगिल्लें मातशें कॅमेराचें नदर बी मारया हांव म्हूण, कळ्ळें न्हू। आमकां घरा आवाज येता, एक आनी दोन लोकांनी सांगलो ना, जायत्या लोकांनी सांगिलां। सो डॅडीगे आवाज येता आनी हें तें चोय आं मातशें कितें जाता तें चोयाय। आनी म्हाका डॅडी माताय म्हूण तेंय काना पळोवलें। मागीर कितें जालें, हांवें म्हळें चोय हांव आनी कितें म्हणून सोच्या मुको कांय एविडन्स आसना। हांवें सांग सेंट एंटनीको मायलें, सेंट एंटन ती खबर म्हाका जाली 2 सोमना पयलीं ना गेल ते सोमना मेळ्ळो ती म्हाका। डॅडी माताय आं चोय आं एशें हां। सो हांवें म्हळें ओके म्हाका आतां एविडन्स जायो। ट्यूजडे हांवें सेंट एंटनीको मागिल्लें, सेंट एंटनी चोय म्हाका कितें तें स्वता तें सगळें दाखय, कित्याक ती म्हज्या तोंडाको कांय ना जाल्या भाशेन दाखयताय। आनी मागीर बिहायंड द बार्स चोय ती कितें कोताय ती तेका फाटल्यान कॅमेरा ऑफ कोताय आनी धाडायताय खुंयचे सकाळीं मॉर्निंग मार पडटा खूंय तेका आनी इवनींग न्हांवपा टायमा। सो आनी माल मोटरी ती आनी सांगपा जायना म्हज्यानी मुको आनी वर्ड्स नाय, वर्ड्स नाय मुकोडे होरें सांगपा आनी कांय ना। हांवें तेंच्यान मुको डायरेक्ट सांगो जातालें आपणाको आनी जायना चोवपा तेका डॅडी तूं कितें कोर आनी कितें कोर नेक्स्ट स्टेप घेवपा जातालो बरे भाशेन जातालो। तुमी तेका मात लावपा जायना आनी मुकोडे जायना तो आनी मुको वर्ड्स नाय सांगपा। सो आय नीड जस्टीस फॉर माय डॅड। आनी तेका कितें तें मिडिया हांवें ऑलरेडी सांगिलां मुगे कितें सांगपा आहा तें मुको आनी उतरां नाय। आनी म्हाका उतरां देवान आनी येयना म्हज्या तोंडा कितें सांगपा। देवान कितें केलां तें म्हाका दाखोय न्हू, तें हांव देवा आर्गां दितां। आनी हें आज जालें तें मुगे डॅडी दुसरें कोणू जाणटेल्यां एशें कोन्न कोणू पेरंट्सां एशें कोन्न मानाकाय प्लीज। आमकां ल्हान आसलोलीं व्हड केलें मुगे डॅडीन म्हाका आमकां ल्हान आसलो व्हड करपा जायते त्रास पळय। मुगे कोणू गांवचो बेतलबाती लोक सांगतलो मुगे डॅडी केसो मनीस तो। आनी म्हज्यान आनी कांय सांगो जायना।